हॅलो गुड आफ्टरनून वेलकम बॅक टू माय न्यू लोकेशन आहे तुम सगळी बरं आहे ना आणि जेली बी न्हू हांव येन मातशें आड पडलो आतां उठला उठना थंय भायर सरलो आमी खावड बी नाण घायल्ली आसतली थंय आहाय जाग्यांनी कितें गो जाग्यांनी आहाय थंय हो आनी घुस्पन आहा कितें दिसत बरें हायन बीन आहाय ती आतां आनी थंय सगळीं भोंवताय कोंबियो सगळीं आहाय तेची आणि थंय बारकेली येतींग आहाय ढकाय तितूंक आहाय ते हायन बीन आहाय ती सारकी ढगां थंय ढग बरीं जालां ती थंय थंय कितें जालां ती थंय 4 दिसां सावन बरें व्हडलें जालें थंय कितें रे हायन बीन आहा नुस्त्या बीन घायला तेका हायन आहा तें आतां थंय जेवपा बसयलो आतां जेवण केलें दाखयता कुल्ली कुल्लय चिकन फ्राय आनी आंबाडे दिता आनी मागीर मेळटा सो गायज थंय आतां मातशें जे न्हिदोन उठलो आनी आतां ट्रक हाडपा लागून वयता थिंगा कंपनी भायल्यान आहा न्हू तो हाड मागीर थिंगा कॅनलाचेर उबता हिमांशू घेवन वयता थिंगा ट्रक हाडपाक मागीर बायक घेवन कोण येवपा जाय न्हू तेका लागून सो वयता आतां ट्रक हाडपाक ओके थंय बोवाळ घाताय थंय म्हाका थिंगसर भितर हाय कितें जालें गो कितें जालें थिंग भितर आहा बोवाळ मातय सो वयता आतां ओके थंय ट्रका बरें पावलो ते घेवन वयता हांव इथं हिंग लायली ट्रक कॅनलाचेर लायला आतां हेचो कॅनल वयता आतां घर येते बेचो ट्रक थिंग कंपनीक वचत कॅनलाक घेवन येता म्हळ्यार आख्खी घाम येयली सारकी बरें गरम जालो आहा तांचो तापलो आहा कॅबीन चल वयता घराक वयता आनी च्या बीन पिता तेम सगळ्या जनवरां चोवपा जाय हावड बीन घालपा जाय अच्छा आतां घर पावलो आनी हे सकाळ खबरो फोडो तेमी मम्मीन तेमी हांव न्हिदल्लो न्हू तेदोन तेमी फोडे मॅडम सगळ्यांनी एक ते न्यू ती शेवटी वास घेता गाडी कोण बसलो काय म्हण हाडल्यान चंय कितको वास घेता तें एक निवो आनी किडी पळय तेका वखद हाडलें आतां तें वखद घालपा जाय किड्यांचें दाखय रे निवो ते सायडीन चंय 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 पांया कडेन हाडल्यान वखद घात तेका तो फ्रेंड्स चंय आतां दोतोर जाला चंय इंजेक्शन घेयलां फायव ml 0.5 ml तेच ना सांगतो सिरिंज 5 ml तो घे रे घे ऐ सेकंडी दे बोस बोस नियो नाइस बोस नियो बोस फोकस कर चोय चोय हिंग किड पडले तेका आतां एक दोन एसकून घालपाचें समजे तितून भितर घालपा जाय ते गायलें ते तितूंतल्यान भायर सरतले कीड आसतले आय धांवचोय तो तेका आतां उलपता तें कळना आनी कीड सगळे भायर सरतले धांवचो कितून तो आय गे
धांवलो थंय कितें करून तो तेका आतां उलपता तें सारकें हरपता कळना मागीर येयले म्हणटा चोयता तेका पसून हय घे न्ही यो हे चोय चोय तेमकां आतां आनी हावळण काय आतां चोय ती नॅक्स्ट चोय हो घुस्पयता आवडो सोडो ते गेले तेणें पसून घुस्पयला कितें रे कित्याक घुस्पयलें कित्याक घुस्पयलें रे कित्याक घुस्पयता तूं कित्याक घुस्पयता पोत न्हू मोबायला वाज घेता पोट तर बॉल मारत गेलें आजू सारकें तेक चोय कितें जालें खंय वचपा तें उदक बीन उडयलें तें टक्की चोय कितें हात आसतली हें दांवटिलें चोय रोखडें कितें गो कितें जालें चोय चोय कितें करून तें कोत्तें चोय घांसतलें आतां हें कितें जालें कितें जालें कितें जालें गो कितें जालें गो कितें जालें हूंय वयता पांयां पोंदा हूंय वयता हूंय तूं पांयां पोंदा कर कितें कितें एक्चय चोय डाकां सेपरेट दिलें आतां हें रातीको सेपरेट दवरपा जाय न्हू आनी तेंकांय सेपरेट दिलें खबरी बतय आतां मामी बता ते मातशें हेल्प करता बरोवपा चोडो आहा न्हू तें ओके हें निवून अर्द खायलां आतां पातळ लागतलो चोय मस्ती जालें सारकें ताबट मारपा जाय तुजें कितें खायलें जाम करूं कर जाम कर बेगीन हय यो घे जाम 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 बेगीन जाम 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 घे चोय आतां तर च्या पिता च्या गायल्यार पिना चोय दाखयता चोय चोय काळेली कोल्या आनी हें चोय चालू बिस्कीट खाता बसन कितें करून बिस्कीट मांडले ते चोय कितें गो काबार करता मगो आख्यो ओके फिनीश करपाचें आं बिल्लू आनी ते चोय हांपरी चोय कितें करून बोवाळ मारता म्हाका आतां बिलून पेट काळो आहाय तुमकां आजून दाखयलें न्हय 2 काळो आहाय दाखयता मागीर आतां तेणें भितर घालून आहाय म्हण हांवें तें भायर काडूं ना मागीर भायर काडटा तेन्ना दाखयता तुमकां ओके चोय खबरी निकळायता आमी आतां कितें तें नाजाल्यार मागीर घोट जाताय न्हू ती चोय आतां तेच करून बरी करून येताय ती नाजाल्यार चड कडक जालें जाल्यार मागीर कास्तीक जाता येवपाक येता तेन्ना काण घेवपाचें हें करून चोय कितें करून येयलें तें आख्खें बरें रावन येयलें सो गाइस आता जेवपा लागून बसला आज जेवणाचो स्पेशल ही ऑमलेट चपाटकान कळना रोल कोल ना तुवें तशें करून केला आतां ती खाता चा न्हिदेत सारकी कांसेरी जालो आज गेल ना न्हू आज सात बरी न्हीद काडटा सारकी कळना जेता आनी मागीर समजा न्हिदता ओके सकाळ मेळटा तुमकां
हॅलो गुड मॉर्निंग. आता उठलो आता जेन बीन रोकडो न्हिदलो बरी न्हीद येता ना तितू दिसान टायर्डनेस जाल्लें घराक येयलें म्हणटी सारकें बरें नाही जाता. आतां हें सोडना बारके पिलां सोडना थंय केजींकू हय आतां हाण भायर दिलें तेमकां थंय डक बीन थंय कितें व्हडलें जालें तें थंय एक एक लिंबार सुद्दां ये मुगो भायर ये मुगो ही दोग जाण पयलीं काडोती ती थंय कितें व्हडलें जालें ती आनी धाकली 4 जाण. डका पिल्ले सद्या हांव दिना कळना म्हाका तें ब्रिडींग कोन्न आनी करपा तें मागीर इंकतलो आतां मागीर दिता हांव. आतां सद्या कोंबे पील कोणाकूय जाय जाल्यार व्हरपा जाय. कोंबे पील जायता हें मुगडे कळना कोणाकूय जाय जाल्यार व्हरपाचीं कोंबे पिलां. डक सद्या आतां हांव दिना तेंकां मातशें बरें व्हडलें करून मागीर आनी ब्रिडींग करतलो आनी थोडीशीं जालें म्हणटरी मागीर दितलो. तें आमकां सोड आतां कितकोन येयलें तीं भायर. यो मुगो भायर यो मुगो तुका येवपाक कोणा भायर कितें करून तें ते सगळें तेमकां आतां मातशें भोंवन जालें म्हणटरी मागीर भितर घालता तेंकां सगलें. कितें जालें ती बोकड बोवाळ माती तेंकां सोडलें आतां तेंकां सोडपा बीन जाय. सो गायज आय होप तुमकां हे ब्लॉग लायक जाला आसतलो. ब्लॉग जर लायक जाल्यार कमेंट कराय लायक कराय शेअर कराय आनी कोण चॅनलाचे न्यू आसा सबस्क्रायब कराय. सो सॉरी म्हणटा जायत जाणांनी म्हाका डक मागले डक दी म्हण म्हाका ती ब्रीड करून आनी करपा जाय मागीर हांव जाय जाल्यार दितलो. सो परतून मेळटा तुमकां दुसरे व्हिडिओचेर. टील देन टेक केअर बाय बाय गायज.